Why the news of Vishnu Wagh's death was hidden for 5 days? Why was he taken to South Africa? Was that his wish, or he was airlifted forcibly? These are the questions raised by Wagh's own family members. They claim that they have not been informed about his death till date. On behalf of Vishnu Wagh's family, his brother Dr. Ramrao Wagh spoke to the media. He said that it was heard that Wagh was taken to South Africa for spiritual healing, which he did not believe in, and that Wagh's whole family was kept away from meeting him during his illness. They are totally in the dark till date. ताज्या मृत्यूची बातमी एक 4-5 दीस अशी गुपीत दवरून त्याच बरोबर सारखे डिटेल्स कांयच नासतना आनी कोणाच क्लोज अशे नातेवाईक जसं हांव आसा भाव ताजे भयणी आसात बाकीचे रिलेटिव्स आसात ताजे खूब क्लोज फ्रेंड्स आसात सरकारा मदले व्हडले व्हडले खात्यांचेर वा मंत्री आसात हाका कोणाक कांयच कळनासतना एक भलत्याच सोर्सांतल्यान ही बातमी मुखार आयली. आमी कालच्यान हेजे बद्दल अजुनूय अनभिज्ञ आसा की खरेंच ताजो मृत्यू जालो केन्ना जालो कित्याक उलट सुलट अश्यो बातम्यो येता एक दीस कोण म्हणटा 11 तारखेक जालो एक दीस 8 तारखेक जालो आनी खरेंच कारण तेजें जें मरणाचें आसा तेंय कोण दाखोवना. इतके पयस सावथ आफ्रिकेक वचपा सारकी तेजी स्थिती आशिल्ली काय ना हो ताका एडवायस कोणें दिलो आनी ताका कोणें जबरदस्ती करून व्हेला काय हे सगळ्यो गजाली म्हाका दिसता सोदपाक जाय आनी ताजे फाटलें मूळ कारण आसा तें कितें तरी कळपाक जाय. ह्यो ज्यो गोश्टी आसात विश एंड डिझायर बी त्यो इतक्यो तरी एक्सप्रेस करपा सारकी ताची सद्या तरी स्थिती नाशिल्ली ते कोण तरी जबरदस्तीच ताका व्हेला आनी इतके पयस वचपाची पयलीं ताची शारिरीक स्थिती आशिल्ली काय ना हो प्रश्न विचार करपा सारको आसा आनी ताजे तरी म्हाका दिसना ताजी डिझायर आनी अशें आसतलें सद्या तरी कित्याक तो तें एक्सप्रेस करपाक म्हाका दिसना ताजी तशी स्थिती आसा. तो विडियोय हांवें फाटीं पळयलो पूण ह्यो सगळ्यो ज्यो आसात असल्यो ज्यो हिलींग म्हणटा स्पिरिच्युअल हिलींग बिलींग ताजेर म्हाका दिसना एक शिकलेल्या लोकांनी आनी जे स्वताक कोण मोठे सरकारी अधिकारी वा व्हडले व्हडले हुद्द्यार आशिल्ले लोक समजतात ज्या लोकांनी डिसिजन घेतलां ते लोकांनी ह्यो असल्यो गजाली मानपाच्यो आनी थंय इतको चमत्कार जावपा सारको म्हाका तरी दिसना जाल्यार आमी मेडिकल सगळे उपचार फेल जाले अशें म्हणटात. म्हाजो तरी असले गोश्टीचेर विश्वास ना. हालीं म्हाका आमच्या कुटुंबाक ताजे कडेन अशी ताका प्रत्यक्ष पळोवपाची संदी हालीं मेळूच ना कित्याक जेन्ना लास्ट टायम हांव जेन्ना जानेवारी 2017 मुंबय ताका हिंदुजा हॉस्पिटलांत पळोवपाक गेलो ताजे पयलीं आमी सदांच थंय वयताले खबर घेवन येताले आनी जेन्ना त्या वेळार हांव थंय गेलो त्या वेळार म्हजे बरोबर तेन्नाचे मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आशिल्ले आनी बाकीचे सरकारी अधिकारी आशिल्ले ताची खबरी घेवपाक आमी गेल्ले. त्या वेळार असो निरोप आमकां धाडलो की फक्त मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकांच ताका मेळपाक मेळटलें आनी बरोबर कोण आयल्याक ताका कोणाक अलाव ना इन्क्लुडींग ताजो भाव म्हणजे म्हाका. सो तेन्नाच्यान मागीर आमचे बाकीचे जे आपतेश्ट कोण थंय वयताले तांकांय खूब इन्सल्टींग अशें करून ताजे बरोबर जे आशिल्ले ते लोक हें करताले ताका लागून आमी थंय कोण वचनाशिल्ले. ते भावाचें आमचें नातें तशें बरें आशिल्लें पूण भावाचे भोंवती जे कोण लोक आसात तांचे बद्दल ती जे कितें गैरसमज वा अशें पसरोवपाक सोदतालीं ताका लागून आमी थंय वचनाशिल्ले आनी समजा थंय गेले आनी मागीर कितें निमीत जालें जाल्यार तें आमचेर घालपाचें इतली सुद्दां त्या मनशांची थोड्यांची अशी हें आशिल्ली. ताजें मरण त्याच बरोबर ताजे जे अंत्यसंस्कार आसात ते पुराय एक बऱ्या अशा इतमामान अशें जावं जाय घडये एका तरी सरकारी पातळीचेर वा सगळ्या लोकांक तितून सहभागी जे तेजो चाहता वर्ग आसा तांची इच्छा आसा की आज ते प्रत्येक जाण विचारतात की ताजो अंत्यसंस्कार केन्ना खंय जातलो हे डिसिजन्स आनी त्या प्रमाणे ते सगळ्या लोकांक तितून कशे सहभागी जावपाक येता हें म्हाका दिसता बरे भशेन जावपाक जाय आनी हाजी मागणी हांवें सरकारा कडेनय आमी केल्ली आसा. Our reporter Yashwant Parab from Panji.